देव बरो दिसता तुमकां आसुमिस्तांक. कोण देवाचे उतार आयकता आणि ते पाळटा तींच म्हजी आवय आणि भाव म्हणटा जेसू ख्रिस्त. आज आम्हा सर्वांकी जो कोण देवाचे उतार आयकता आणि ताच्या उतरां थावन जल्मता, शुभ वार्ते वयर दवरल्या भावार्था वरवीं जल्मता ताका देवान दिवचो व्हडलो एक वांटो कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जाता. आमी नितीवंत जाता. देवाच्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता. देवाच्या उतरा वरवीं आमकां जल्मूंक साध्य. देवाच्या उतरा वरवींच आमकां सस्नीक जिवीत मेळटा. देवाच्या उतरा वरवींच आमकां तें रक्षण लाभता, सोडवून आमकां लाभता म्हणून आज जेजू क्रिस्त आमकां सांगूंक आशेता. आणि हाका वरती एक उदाहरण कोण ताची आवय. कित्याक आवय आनी ताचे भाव भायर रावुल्ले आनी ताका पळोवंक अपेक्षितालीं. पूण आवयक हक्क आसा आपणाच्या पुता वयर, जाल्यार ती देवाच्या उतराक मान दिता. देवाच्या उतराक तिणें खालती मान घाल्ली. पडव्यान बरी खबर दिता आसतना तिणें खालती मान घाल्ली आनी तस्सो शब्द, तस्सो उतार जावन आसा म्हणून तस्सो सोडवण धार म्हणून तिका कळीत आसलें. आनी तिणें त्या उतराक खालती मान घाली. त्याच रितीन देवाचे उतार कितले मोलादीक, कितलें तें रुचीक तिका कळीत आसलें आनी ती खालती मान घालता. आज आमी देवाच्या उतराक खालती मान घालतेत सांगी. देवाचे उतार ते आमकां भांगारा प्रास, ह्या संवसाराच्या दूड वाप्रास, ह्या संवसाराच्या खंयच्याय प्रास व्हरते म्हणून मोलादीक म्हणून आमकां बगून आसा गे. देवाचे उतार केवल ह्या संवसाराच्या गरजांक आमी उपयोग करना सांगी. देवाचे उतार आसचे आत्मीक संगती पासत आमकां सस्नीक जिवीत तें दिवंक देवाचें उतार जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी देवाचें उतार जो कोण आयकता आनी तें पाळटा, हर एक संगती पाळटा. कोणा वरवीं आमकां पाळूंक जाता? ताच्या आत्म्या वरवीं. वय जो कोण देवा तावन जल्मता ताका मात्र देवाच्या उतराक खालती मान घालूंक जाता आनी देवाचें उतार ताचें तें मास जाता आनी देवाचें उतार मास जावन तें सोडवणेक पावता आनी सस्नीक जिवीत ताका लाभता. आमेन.